गाड़ी बंद कर। उसका वॉलेट ले रे। गोंयांत ट्युरिस्ट आनी तांचो धिंगाणो कायम सुरूच। सांता मोनिका जेटी वाठारांत रेंट कार घेवन वचपी ट्युरिस्टांक सुमार 2 गाडयांक धक्को दिलो। तशेंच ह्या बोवाळाक लागून रस्त्यार ट्रॅफिकाकूय बरोच त्रास जालो अशी म्हायती कांय लोकल्सांनी दिल्या। ह्या धडकेन कोणाक दुखापत जाली ना, मात आय विटनेसीस म्हणटात गाडयेचो ड्रायव्हर सोऱ्याच्या वा हेर कसल्या तरी नशेंत आशिल्लो। तर ह्या घटने उपरांत ताच्या बरोबर आशिल्ल्या आनी एका ट्युरिस्टान ताका गाडयेच्या फाटल्या सिटार बसपाक मदत केली। तशेंच एका पोलिसानूय ताका मदत केली। पॅसेंजर सिटार आशिल्ल्या ट्युरिस्टाचें म्हणणें की गाडी चलयतालो ताचो शुगर लो जाल्लो, मात लोक म्हणटात तो आशिल्लो नशेन। असल्या बेजबाबदार ट्युरिस्टांचेर कारवाय करची म्हण लोक मागतात।